Opposition leaders have alleged that buses from Salsette were blocked from traveling to Panaji for the Karo Ya Maro rally at Azad Maidan. Leader of opposition Yuri Alemao claimed the BJP government used official machinery to stop people from attending the protest against Section 39A of the TCP Act. Videos of the incident have also been shared by opposition leader. आता आम्ही पणजे वचपा म्हूण भायर सरताले बाब विरेशाच्या सपोर्टाक म्हूण एक गोंयकार म्हूण सगळे न्हय कशे पक्षाच्या नांवान न्हय आनी कितें म्हूण पूण गोंयकार म्हूण आमी एक एकवट दाखोवपाक विरेशाक सपोर्टाक म्हूण आमी आज वचपाक भायर सरले पूण आतां आमचो कुंकळ्ळेचो पिया येवन आमकां ही बस आमची हाडायला कित्याक ताका वयल्यान ऑर्डर येयली वय बस हाडपाक सो आमच्यो 2-3 बसो आशिल्ल्यो वचपाक म्हणून आनी सगळो लोक वचपाक तयार जाल्लो पूण आयज वचपाक मेळा म्हणून आमकां दूख भोगता पूण एकूच सांगपाक सोदतां आयज हो भ्रश्टाचार सरकार कितें भाशेन लोकांक हाडायता तो तुमी पळोवचो आनीक 27 हे पक्षाक तुमी कितें करपाचें हांव कांय सांगना 27 हें घर धाडपाचें कितें करपाचें पत्तून बसोवपाचें तें तुमी ठरोवपाचें गोंयकारांनी आमी गोंयकार म्हूण मुखार सरले आमगे गोंयकार भावाक एक सपोर्ट म्हूण दाखोवपाक पणजे आझाद मैदानाचेर वचपाक पूण आज वयल्यान सावन ऑर्डर येताय आमकां बसो आमच्या हिंगाच न्हू सगळे कडेन ज्या वाठारांनी बसाय तितल्यो बंद केल्या ह्या सरकारान जाल्यार हो सरकार कशें चलयता आनीक आज कितें गोंयांत चलता ही हुकुमशाही चलता ह्या गोंयांत एक लोकशाही न्हू पूण हुकुमशाही चलता हें लोकांक पळोवन घेवचें किंवा मागता 27 कितें करपाचें तुमी ठरवचें गोंयकार म्हूण ठरवचें आमगे गोंय सांबाळपाक जाय जाल्यार आमी एक बरो सरकार आमी दिवपाक जाय 27 इतलें हांव मागणी करतां. सांगिल्ले ते भाशेन आमचो आशीष बाब आमी पणजे वचपा भायर सरले आनीक आमचो विरेश ताका सपोर्ट करपाक म्हूण कारण आमी काली गेल्ले आनीक आमी पयलें तें आनीक हांवें टीव्हीचेर हेचेर व्हिडियोचेर बी आमी चोयलें ताका कोण परी ताका इल ट्रीट केलो तो आनीक तो विरेश बोरकार सगळे वदान तो रायट आसलो आनीक ताका पुलिसांनी ओडून ताका एक मुनीसपणा भायर ताका ट्रीट केलो म्हणटच आज आमी सगळे आमचे हांगा लोक एकठांय ते आमी पणजे वचपा आसले म्हणटच आमचो साहेब आनीक ह्यार येवन आमकां आडायले म्हणटच आमच्यांनी थिंगा वचोंक जायना आनीक आमच्यो जायत्यो लोक फाटल्यान बसीन आसा म्हणटच आमी आतां वचपाचें कितें तें आजून थारायलेलें ना. आयज जो कुंकळकाराचो वॉयस आहा तो कटेल करपाचो प्रयत्न केल्लो आहा आनी कुंकळकार हे सोंसून घेवपाना. आयज हो इशू आख्खो गोंयकाराक लागून आहा आनी हे गोंयकार कुंकळकार सगळे मेळोन थिंगा ताका तेंको दिवपाक वचपा आसलेले आनी आज लॉ एनफोर्समेंट ऑथॉरिटीक यूज करून गव्हर्मेंटान आमकां आज हे सगळ्यांक हिंगा आडावन दवरलो आहा. आमच्यो ह्यो सगळ्यो बस्यो आहा लोक जे आपले विलिंगली वचोन ताका तेंको दिवपाचे आसले तांकां सगळ्यांक हिंगा आडावन दवरलो आहा. इनफ इज इनफ आमी आतां हें सोजून घेवपाचें ना. Alemao called the move an attack on freedom of speech and said the opposition would fight what he described as government intimidation. The government has not yet responded to the allegations. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.